सोनवार 14 सप्टेंबर 2024 पवित्र कुर्साच्या जैताची परब। मुखेल वळ एका खांब्यार उबारून दवरलो, नियाळाक आधार। आयज आमी पवित्र कुर्साची जैताची परब समारंभताव। आदल्या कोरारान खुरीस गुन्यांवकारांक कास्तीचे व लोजेचे हातियार जावन आसले, पूण आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या पातकां पासत आमकां बोगसणे दिवचे खातीर खुर्सार मेलो, देखून तो खुरीस आमकां सोडवणेचे हातियार जालें। आमच्या भाग्यवान बापान पास्काचे परबे दिसा मीस समारंभलें तेन्ना असो संदेश दिलो, सोमी मरणांतल्यान जिविताची वाट उक्ती करता, झुजा मदल्यान शांतीची द्वेसांतल्यान संधानाची आनी भावपणाची वाट उगडी जाता। पयल्या वाचपान आमकां मेळटा, कोणाक तर सोरोप जाबलो जाल्यार खांब्यार उबारून दवरलेल्या पितूळच्या सर्पाचेर नदर घालून तो वाचतलो। शुभ वर्तमान आमकां सांगता, मनशाच्या तारुणा खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, तांचेर भावार थेवतल्या सोमेस्तांक सासणीक जिवीत मेळच्याक। पाप साहेब अशेंय सांगता, हात्यारांनी शांती हाडूंक जायना, पूण विस्तारलेल्या हातांनी आनी उक्त्या काळजांनी शांती येता। पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां जैत मेळटा, देखून दर दिसा मिसान आमी भावार्थाचो घोट उद्गारताव। तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोमिया। संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर। जेजू कुर्सार आपले हात विस्तारून आपलो मोग आनी सोडवण भासायता। म्हजो थाराव, खुर्सार उमकळटल्या जेजूचेर नदर घालूंक, जिवितांतल्या आव्हानांक फुडो करूंक वावुरतलो।